आमी सदांच ह्या दिसाक ओपिनियन पोल दिसाक दोतोर जॅक सिक्वेरीचो उगडास करता। कित्याक ताकाच लागून आयज हें आमकां ओपिनियन पोल घडून हाडून तेणें जिखोन दिलो। ह्याच कारणाक लागून आमी तेजो सदांच वर्साच्या वर्सा उगडास करता। उगडास करून असो की सगल्या लोकांक तेन्ना जे दिसा आमी ओपिनियन पोलाक वत घालता ते दिसा सावन आमी तेजो उगडास करता। कित्याक कारण तो एक मनीस इतलो ऑनेस्ट आहलो, तो आपल्याची जोड लिवून आपूण पळय हेजे तो निवडून येयला तेन्ना MLAचे ते पयशे घेतालो, पगार घेतालो, तो आपले आमचे क्रॉस संस्था आहा, आमची हेजी क्रॉस संस्था आहा पळय ते संस्थेक तो पयशे दितालो आपल्याचे। हांव जाणा व्हडलो ऑनेस्ट मनीस हांवें केन्नाच पळोवंक ना। रेड क्रॉसाक ते संस्थेक तो पयशे दितालो, आपल्याची पगार तो दिता, तो गव्हर्मेंट तेका दितालो। इतलो ऑनेस्ट आहलो तो। आनी आयज पासून तेजो एक पुतलो आमच्या सरकारान घालूंक ना, आमचे असेंब्लीच्या हितून सरकारान आमी सदांच मागत येयल्या तेजो एक पुतलो थंय घालचो म्हणून असेंब्लीच्या घराच्या हितून। आजून लेगून तो पुतलो तेणें घालूंक ना। आमी मागता हिंगा सदां वर्साच्या वर्सा हेंच आमी उलयता, तेजो पुतलो एक आमकां जाय, आमकां आमच्या असेंब्लीन घालपाक। हांव नाका आतां सरकार कित्याक घालिना आनी कितें पळय तें, पूण आमकां सगल्याक तेजो अधिकार आहा आमकां तेजे कडेन मागपाक सरकारा कडेन की तेजो पुतलो थंय घालचो म्हणून। सगळे आमी सदांच वर्साच्या वर्सा आतां 2-3 वर्सां जालीं आमी सेलेब्रेट व्हडलें करिना, कारण कोवीड लागून। आयज आमचो व्हडलो प्रोग्राम जावपाचो आहलो, आमी पोस्टपोन केला। व्हडलो म्हणजे व्हडलो प्रोग्राम आहलो आमचो, आमी पोस्टपोन केला फकत कोवीड लागून। हांव मागतां लोकूय आमच्या बाराबर आहा हो पुतलो घालपाक, सगलो लोक आहा, गोंयचो लोक आहा, पूण आजून लेगून ते कित्याक कसल्या कारणाक लागून घालिना ते म्हाका समजना। सदस्य बाबा आतां इलेक्शन येवपाचें आहा, तुमी म्हणलें पळय तो सारको हॉनस्ट आहलोलो, पूण तुमकां आतां हॉनस्ट पॉलिटिशियन उरल्या दिसता। म्हाका जाल्यार म्हाका हे आतां पळय 40 आमदार आहा जाल्यार ते फकत ओपिनियन पोल घडून हाडून सेपरेट दवरून 40 आमदार जाले। 40 आमदार हॉनेस्टी ना, एकलो लेगून उलयता ते करून घेवंक तयार ना, उलयता आतां इलेक्शन जाय ते आमकां सांगतले, उतरांनी करण्यांनी कांयच करिना। तुमचो उलो कितें आहा गोंयकारान ह्या इलेक्शनान? आमचो एक उलो आहा आनी साबार संस्था एकठांय जाल्या आनी कोंकणी रोमी लिपी सगल्या पळय ह्या आहा न्हू संस्था, हे आमचे MLA पार्ट्यो आहा न्हू, तांकां सगल्यांक मेमोरंडम दिला रोमी कोंकणीक तुमी हे मॅनिफेस्टान घालचो म्हणून, मॅनिफेस्टान हो हाडचो विशय म्हणून। आतां कितले जाण हाडटा ते सगल्यांक दिला, सगळे पार्टयांक दिलेलो आसा। ते पार्टयांनी तो हाडल्यार आमकां फायदो जातलो। केन्नाय ते कडेन विचारूंक बाबा हें कर आमी हाडला पळय थंय पळय आतां कितले जाण हाडटा पळय तो मॅनिफेस्टाचेर। पयली सुवातेर सगळ्या गोंयकार भावांक हांव आयज एक उलोवणी परबी दिता फेस्ताची, वाजाची। तशेंच आयज आमी सगळे हिंगा एकठांय जाल्यार ते एक महान मनशाचें एक हें करपाक ज्या मनशान गोंयकारां पासत जायतें केलें। आनी म्हाका दिसना आयचे हे समाजान अशें मनीस दिश्टी पडटा म्हण असलें हें करपाक। आयज ताका लागून हे सगळे आमदार इलेक्शनाक बसता हें करता, पूण ताजी कोणूच हें करिना। कित्याक आतां बाबान सांगला ते भाशेन, आमच्या अध्यक्षान सांगला ते भाशेन की ताचो एक पुतळो एक आसचो असेंब्लीन, ही आमी मागणी करीत आहा। आनी जेन्ना रॉबर्ट बाब आनी हे सगळे सांगाती हिंगा येवन वर्साच्या वर्सा ही मागणी करता, कोणें तरी म्हाका दिसता हो फुडाकार घेवन हो सगळे लोकांक म्हाका दिसता आतां फुडें अशी
कामां करचीं पडटलीं रस्त्यारूच येयल्या कामां जाता अशें दिसूंक येता अशेंच रस्त्यार येवचें पडटलें काय हेंय करपाक जे मनशाक आमच्या पासत आयज गोंय राखलां आनी गोंय सांबाळ्ळां आनी असोच एक तांचो ग्रूप आहा तांकांय सपोर्ट करपाची ह्या लोकांनी मेळोन हो कोण MLA जाता तो कित्याक तेणी येवन ताका विचारूंक जाय बाबा आपण आतां कितें करया हे फुडें हें केलां तेचें फुडलें कितें करपाचें अशें विचार करीत जाल्यार सगळे मेळोन आमी तर एकठांय जाय जाल्यार आमच्यांनी जायतें करूंक जाता गोंया पासून हांव हे तुमच्या माध्यमांतल्यान सगल्यांक एक उपकार मागता सगल्यांनी एक टायमार असो एक दीस येतलो की आमी फुडेकार घेवन तुमकां आपयतले तेन्ना तुमी आमचे बरें येवपाचें आनी हो पुतळो जो आमी घालपाक चिंता तो आमी घालपाचो आमी 2007 हो आमी जग सिक्युरिटीचो मुवमेंट कॉमेस केलेलो कित्याक आमी सुमार 30-40 वर्सां पळयलीं कोण सरकार जर गोंय राखून दवरलेलो डॉक्टर जगदीश सिकेरा ताजो उगडास करिना तर आमी मेर्शेकार तो आमचो MLA 2 फावटी हिंगा तो निवडून येयला 1 फावट पणजे येयला आमी डिसिजन घेतलें कितें ताजें नांव ताजें एक पुतळो खंय तरी आमी कॉमेस करचो म्हणून अशें करून आमी ताजे फॅमिलीक मेवले आनी ते फॅमिलीन आमकां कॉन्टेक्ट केले आनी अशें जावन आमी जायते जाण आमकां ते उपरांत एप्रोच जाले आनी तशें स्लोली अशें जावन एक दोनापावल आनी एक कालांगूट प्रायवेटली 2 पुतळे घातले आनी हांगा आमी आमचो बस्ट घाल्लो पूण सरकाराक आमी त्या टायमार सावन फॉलो करीत येयल्या मेमोरंडम आमी पंचायत रिजोल्युशनां जायते पंचायतीचें रिजोल्युशन एकठांय करून पंचायत आमच्या मंत्र्यांक आमच्या ऑथॉरिटीक सांग दिलेली पूण आजून पासून त्यो कित्याक तरी पेंडींग उरलां तें आमकां खबर ना आमी आतां आनीक एक फावटी सरकारा लागीं नवो सरकार येतलो ताचे लागीं मागता तांणी जे गोंय राखून दवरलेलो हो ओपिनियन पोल म्हणटा तो इंडियेक पयलेच फावट जालोलो त्या आदी केन्ना फ्युचर इंडियेक आमचें जावंक ना आनी ते बरी आमची ही एनवायरमेंट ह्यो आमच्यो न्हंयो आमचे बिचीस आमचें हें सगलें आसा ते कडच्यान आमी शिकोवन येयल्या आमचे मंत्री MLA कोण निवडून येता तांणी हांव सजमतां ताजी आयडिया फॉलोच करची तेजी पॉलिसी फॉलो करची आनी गोंय आमचें सुंदर आसा तें राखून दवरचें आनी तेच परी कोणूय नवो सरकार येता ताका हांव उलो करतां आमच्या मेर्शेकाराच्याच नांवान न्हय पूण आख्या गोंयकाराच्या नांवान तुमी डॉक्टर जगदीश सिकेरीचो स्टॅच्यू एसेंब्ली हॉलान वा एसेंब्ली भायर आमचो आदलो CM आसा बांदोडकार त्याचे बाजू खंयचो तरी घालचो आनी जे मनशाक हो सन ऑफ द सॉयल म्हणटा आमी ताका आमी विसरूंक फावना आनी जे कोण विसरता जाल्यार वी आर अनग्रेटफूल टू द पर्सन हू बिल्ड अप दीस गोवा दीस इज नॉट फेर सो हांव मागतां तुमच्या लागीं तुमच्या माध्यमां कडच्यान हो आमचो उलो सगळ्या संवसाराक आनी सगळ्या सरकाराच्या सगळ्या ऑथॉरिटीजांक येवयाचो आनी एक आमकां जग सिक्युरिटीचेर बरो पुतळो उबो करून दिवचो म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं हिंगा हाजीर आसलेले पयले सुवातेर हांव सगल्यांक ह्या आमच्या वांगड्यांक संस्थेच्या नांवान दुसरे कोण हाजीर जाले तांकां तशेंच तुमकां मिडियाक तुमी आयज तुमच्या बऱ्यांतलो बरो वेळ काडून आयज ह्या मोलादीक दिसाक ह्या महान मनशाक एक मान दिवचे खातीर हिंगा हाजीर जाले तरी हिंगा जायते जाण जावपाचे कोविडाक लागून आमी कोणाकूच आपोवना आनी कोणाकूच यो म्हूण सांगूंक ना तो थोडेच जाण तुमी आयिल्ले तांकां हांव संस्थेच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं 16th जानेवारी 1967 हो एक गोंयच्या अस्मितायेच्या दृश्टीन गोंयच्या वेरी एक्झिस्टन्साच्या दृश्टीन सामको इम्पॉर्टंट हिस्टॉरिकल डे पूण हो दीस ज्या तरेन सेलिब्रेट जावपाक जाय आशिल्लो तसो जायना राज्य पातळीचेर तर स्टेट लेवल कांयच फंक्शन जायना टू कॉमेमोरेट 16th जानेवारी ऑल्दो इट इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट डे that preserved the very entity called Goa. कारण फर्स्ट गव्हर्मेंट जो आशिल्लो आमचो लिबरेटेड गोवा गव्हर्मेंट दिवचो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष हांचें एक षडयंत्र आशिल्लें गोंयाक महाराष्ट्रान घालपाचें आनी तातूंत आमचो पयलो मुखेलमंत्री दयानंद बांदोडकर ही हॅड एग्रीड टू मर्ज गोवा विथ महाराष्ट्र हाचें आमकां दुख्ख जाता ऑल्दो ही वॉज अ ग्रेट CM the only CM who had compassion for the poor was very generous पूण हे जे ताजे म्हणजे महाराष्ट्रवादी पक्षाचें जें धोरण आशिल्लें विलिनीकरण करपाचें गोंयचें महाराष्ट्रान विलिनीकरण करपाचें हें एक सामकें शॉकिंग कशें धोरण आशिल्लें आनी तांचें
3 M's म्हणल्यार जाता जेन्ना महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो स्थापना जाली तेन्ना मर्जर, मराठी आनी महाराष्ट्र अशे 3 M's तांची अजेंडान आशिल्ली. सो ऑन 9th December 1963 जेन्ना इलेक्शन जाली आनी फर्स्ट गव्हर्मेंट हो इलेक्ट जालो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष. सो हे धोरण ताणें चालीक लावपाक सुरवात केली. तातूंत 22 जानेवारी 1965 ह्या दिसा पुंडलीक सगूण नायक हो जो शिरोडाचो आमदार आशिल्लो ताणें एक विधानसभेन रेझोल्युशन टेबल केलें. दॅट रेझोल्युशन सेड दॅट गोवा शूड बी मर्ज विथ महाराष्ट्र. आनी हें रेझोल्युशन UG पार्टी जी फर्स्ट ऑपोजिशन पार्टी आशिल्ली डॉक्टर जॅक सिकेराची, फर्स्ट लिडर ऑफ ऑपोजिशन डॉक्टर जॅक डी सिकेरा, ताणें विधानसभेन हाचो निशेध केलो. देर वॉज अ वॉकआउट, दे ओपोज्ड इट टूथ अँड नेल. आनी फ्रॉम 65 to 67 वी फायंड दॅट द म्हणजे मर्जर करपाचें सामकें तांकां ध्यास लागलो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाक. आनी तेन्नाचो जो चीफ मिनिस्टर आशिल्लो वसंतराव नायक हाणें तर भाऊसाहेब बार्देसाचेर भरपूर प्रेशर हाडून मर्जराक ताका सामको तयार केलो. आनी आमचो भाऊ तयार जालो. आतां जो खरो रोल जो आसा जे आमच्या गोंयचे लिडर्सांनी जो प्ले केलो तातूंत पुरुषोत्तम काकोडकराक आमी केन्नाच विसरपाक शकना, दोतोर जॅक सिकेराक केन्नाच विसरपाक शकना, विक्टोरिया फर्नांडीस, उल्हास भुंयाव, शाबू देसाय, उदय भेंब्रे, मागीर श्रीपाद गारसे, जनार्दन फळदेसाय, शंकर भांडारी अशी कितलींशींच नांवां आमकां घेवं येता जाणी ओपिनियन पोल हो जो एंटायर मुवमेंट आसा स्पेशली 1966 ह्या वर्सा तो ताणें सामको अशे रितीन म्हणजे ताणें धरलो की एंटी मर्जर, देवर एंटी मर्जरिस्ट. आनी जे पोलाचे सिंबल आशिल्ले 2 पानां वॉज फॉर एंटी मर्जर आनी फॉर मर्जर इट वॉज रोज फ्लावर. आतां ओपिनियन पोल गोंयांत हाडटले कशे? कारण लोकांक पुरुषोत्तम काकोडकराक दिसलें, जॅक सिकेराक दिसलें लोकांचें कितें म्हणणें आसा तें ताजेर व्हेरी इम्पॉर्टंट, पिपल्स वर्डीक्ट. आनी हो ओपिनियन पोल इज द फर्स्ट प्लेबिसायड इन आवर कंट्रीज हिस्ट्री वेर पीपल आर आस्क देयर ओपिनियन. आनी इनफॅक्ट ओपिनियन पोल हो म्हणजे हें नांवूच ताणें कॉयन केलें LP सिंगान ह्या गोंयच्या हाजे खातीर. कारण काश्मीराच्या बाबतींत ते प्लेबिसायड वापरताले, बट इन आवर केस इट वॉज ओपिनियन टू सीक द ओपिनियन ऑफ आवर गोवन्स. तुमकां कितें म्हणपाक जाय, तुमकां मर्जर जाय काय तुमकां युनियन टेरिटरी म्हणजे संघ प्रदेश स्टेटस जाय. आनी सो पुरुषोत्तम काकोडकरान हांगा इंदिरा गांधी जी तेन्नाच्यो प्रधानमंत्री आशिल्ल्यो ताची भेट घेतली, डॉक्टर जॅक सिकेरान भेट घेतली आनी दे प्रिवेल्ड अपॉन हर टू सॉल्व दीस इश्यू, टू रिजॉल्व द इश्यू. आनी तेन्ना LP सिंग जो आशिल्लो ताणें इंदिरा गांधीक एडवायज केलो की लेट अस हॅव एन ओपिनियन पोल ऑन दीस इश्यू. आनी मागीर ओपिनियन पोल घेवपाचें तांणी ठरलें. सो इट वॉज डिसायडेड. 16th January 1967 जो फाल्यांचो दीस आसा, दे डिसायडेड टू फिक्स इट एज द वेर द पीपल वील वोट फॉर ऑर अगेन्स्ट मर्जर. आतां मुवमेंट सुरू जालो. राष्ट्रमत ग्रुपाचें जें योगदान आसा, उदय भेंब्रेचें ब्रह्मास्त्र, मागीर राष्ट्रमतांतले चंद्रकांत केणी जावं, श्रीपाद गारसे जावं, सगळ्यांचें जें योगदान आसा खूब मोठें योगदान आसा. प्लस काँग्रेस लिडर्स, काँग्रेस जरी फर्स्ट इलेक्शनाक सक्सेसफूल जावं ना, ताका एकूच दमणचें सीट मेळिल्लें, गोंयांत ताका एकूच सीट मेळुना. पुरुषोत्तम काकोडकर लिडर आशिल्लो. सो ताणें सामको मोठो रोल प्ले केलो. UG पार्टी वीच वॉज लेड बाय डॉक्टर जॅक सिकेरा, ताचो फावंडर आशिल्लो आल्वारो लोयोला फुर्तादो. सो UG पार्टीचो लिडर जॅक सिकेरा ताणें 120 मिटिंग्स घेतल्यो ऑल ओव्हर गोवा. आतां एडवोकेट उदय भेंब्रे वन ऑफ हिज इंटरव्यूज ते म्हणटात की most difficult part was to convince those hinterland areas where the Hindus had to be convinced that merger जावपाक जायना. ते very difficult आशिल्ले. सो ते मिटिंगो घेताले आनी ते फोटोग्राफ्स आसा फाटल्यान 2 पानांचो तो बॅनर लावन. आनी मडगांव मिटिंगो जाल्यो, लोहिया मैदानाचेर सगळे कडेन मिटिंगो घेताले. तातूंत UG पार्टी मिटिंग्स घेताले. UG पार्टीचो डॉक्टर जॅक सिकेराचो रोल आमी म्हणलाच की इट वॉज अ ग्रेट रोल. मागीर हे सगळे रवींद्र केळेकार, मनोहर राय सरदेसाची गितां ताणें बरयली ओपिनियन पोला खातीर, जायात जागे गोंयकारांनो जायात जागे. आनी उल्हास भुंयावाचें जय गोमंतक कला पथक म्हणून आशिल्लें, ती म्युजिकल ग्रूप. सो आफ्टर एवरी ओपिनियन पोल मिटींग जे म्हणजे 2 पानांची जी मिटींग जाताली, दॅट टायम इट वॉज फॉलोड बाय दीस म्युजिकल प्रोग्राम ऑफ
उल्हास भुयां वेर ही वॉज द लीड सिंगर आनी ताचे बरोबर काटकर सिस्टर्स वर देर, वीणा काटकर, पन्ना काटकर, नीला काटकर, स्मृती काटकर, मागीर एन शिवदास वॉज देर, नमशीकर, कुंकळकर, अशे खूब जाण त्या जय गोमंतक कला पथकान आशिल्ले. शंकर भांडाराचो रोल आमी विसरपाक शकना. ताणेच वयल्यान स्लोगन दिल्लें, नाका आमकां श्रीखंड पुरी, आमची शीतकळीच बरी. सो जे ओपिनियन पोल जेन्ना ते मिटींग घेताले, म्हणजे एंटी मर्जर मिटींग घेताले, ताचेर फातर मारताले. विक्टोरिया फर्नांडिसान हांवें तांचो इंटरव्यू घेतलो तेन्ना ताणें सांगिल्लें कशें तांचेर फातर मारिल्ले. आनी सगळे कडेन जंय जंय ते वताले, म्हणजे जे एंटी मर्जरिस्ट वताले तांकां थंय झालाच पाहिजे म्हणून स्लोगन्स आनी ग्रीट करताले. नाव टू कावंटर उल्हास भुयां, टू कावंटर अमर शेख, वी हॅव आवर उल्हास भुयां, जो गोंयचो शाहीर म्हणून ताका वळखता. सो विक्टोरिया फर्नांडिसान सगळ्यो चिंबलच्यो, सांताक्रूजच्यो, हाज्यो आनी मेर्सेच्यो बायलो घेतल्यो आनी शी लेड एन आंदोलन ऑन द स्ट्रीट्स ऑफ पेन्जीम. शी वॉज अरेस्टेड. सो अशे कितल्याशाच जाणांचे रोल, तियात्रिस्टांचो रोल आसा, चर्चीचो रोल आसा. मागीर सुहासिनी तेंडुलकर, उर्मिंदा मास्कारेन्हास लिमालेगांव, रुडॉल्फ टिमेलो, व्हॅलेंटीन सिक्वेरा, रॉक बार्नेटो, जे.एम. डिसोजा, जनार्दन फळदेसाय, मागीर वासुदेव सरमळकर, विजयाबाई सरमळकर, कितलींशींच नांवां, सगळ्यांची नांवां म्हाका एक्झॅक्टली आतां ऑन द स्पॉट ऑफ द मोमेंट याद जायना. उत्तम गावडे, बुकी तारी, बाबल पेरणी, शांताराम नायक ऑफ सावयवेरें, अशीं कितलींशींच नांवां आमी घेवं येता जाणी ओपिनियन पोला खातीर एक असो सामको मिटिंगो सामको रियली दे गेव अ लॉट ऑफ लिडरशीप, ब्युटिफूल लिडरशीप टू दीस मुवमेंट. आनी फायनली जेन्ना 16 जानेवारी 1967 जो दीस आयलो, it was a large turnout, mostly women also came out in large numbers. So लोकांनी वोट केलें. नाव 19th जानेवारी 1961 जेन्ना कावंटींग जालें तेन्ना अशें दिसपाक लागलें की पेडणे, बिचोली, सांकळी सगळें कावंटींग जालें आनी सगळ्याक माराडी मारलो की जालें, मर्जर जालें म्हणून, की फुलाक चड मतां मेळ्ळीं म्हणून. पूण जेन्ना ते बाणावले, नावेली, शिशिणी हांचे वोट्स जेन्ना काउंट करपाक लागले लोटलेची, that time the tables turned and then 56% of the Goans voted against the merger of Goa into Maharashtra and 44% voted in favor of merger. Okay, so the two leaves, that is दोन पानां had won. आनी असो तो ओपिनियन पोलाचो संक्षिप्तान तुमकां इन शॉर्ट फॉर्म हांव इतिहास सांगला. देयर इज लॉट ऑफ थिंग्स आर देर, खूब तातूंत भितर इश्यूज आसा, हे आसा. So finally it was the people gave their verdict. It was although a very narrow margin, 56 and 44 for merger, 56 against merger. So Shabu Desai'चो रोल हांव विसरपाक शकना. शाबू देसाय was a leader, freedom fighter from Kunkoli, आनी ताणें जी संघ प्रदेश ज्योत चलयली फ्रॉम काणकोण टू पेडणे, सगळे कडेन तो ज्योत घेवन भोंवलो सो दॅट गोवा शूड नॉट मर्ज विथ महाराष्ट्रा. सो ताजें कॉन्ट्रिब्युशन आमकां we cannot forget. And so I really salute the people of Goa, those 56% of the Goans who voted against the merger. नाजाल्यार आमी एक small part of Maharashtra आसपाचें, insignificant like सावंतवाडी, मालवण अशें. सो आमी गोंयकार, आमचें अस्तित्व एज गोवन्स, मागीर संघ प्रदेश म्हणून एज आमची आयडेंटिटी उरली. इट्स ऑल बिकॉज ऑफ थँक्स टू दीस लिडरशीप ऑफ डॉक्टर जॅक सिकेरा, इरास्मो सिकेरा, his son also, and so many of these leaders who really fought for the opinion poll. Goa was not like rest of India. Rest of India was under British rule, whereas Goa was a Portuguese colony from 1511 onwards. So more than 450 to 500 years we were under Portuguese, whereas while we were under Portuguese, the rest of India were under Mughals, Mughal Empire. Aurangzeb was the last of the Mughal emperor. And then thereafter, while Shivaji was fighting for Bombay, acquisition of Bombay, which was also under Portuguese, earlier then given as a dowry to the British. Now what is very, very important for us is, look at history. All the countries which were the colonies of Portugal before, whether it be African countries, Mozambique, Angola, Guinea-Bissau,
or even a small tiny Timor in Philippines. They are all different countries. They are not part of any country. Look at Timor. Timor is not a part of Indonesia. It's a separate country which is a small island in Indonesia. Goa would have been a different country. It is not going to be a part of India. It became a part of India because the then freedom fighters didn't fight for Goa liberation as a separate country. They fought to be a part of India. Our freedom fighters went to take help of Nehru, not to liberate Goa from the Portuguese, but to integrate Goa as a part of India. So we have become a part of India. And now within the part of India, there is nothing great what has happened. Yes, opinion poll is important in the sense that we would have become a colony, a small part of a small district of Maharashtra, which is still worse. From becoming a separate country, we are going to become a district of Maharashtra. This is very bad. So the whole situation, tomorrow's Liberation Day celebration, opinion poll celebration, is good that we are not become a district of Maharashtra. But you are forgetting the greater picture that Goa was never a part of British Empire. And therefore, in the witness of things, is that we are now a separate state. And as a state, we have a separate budget, we have a separate entity, we have a separate identity. But this has not helped us much. Because see, as a part of Goa government, what the government is doing of Goa, the government of Goa has put our Goans in the hands of casino lobby. Our situation is worse. We are ruled by the casinos. There is drugs going on. There is prostitution going on. I stay just bang opposite 50 meters from the Captain of Port Jetty, and if you see, seeing is believing. I can see prostitution encouraged by the BJP government of the day, and the life of the people is miserable. What have we achieved as Goans here? That of 20,000 crores, a small state like ours, we are going to fall in the Mexican trap. We are going, our interest which we are getting, which we have to pay on our loan, will be not even sufficient for our budget. So we are putting the future generations of Goans into a quandary. We are putting life of the present day Goans as slaves of the casino lobby. Such things are not happening in Maharashtra. Maharashtra is also a beautiful coastline. Go to Ratnagiri, Shiroda, Maharashtra, Shiroda. Go to Vengula. They have good beaches, Malwan. But we are putting our beaches, all these Lamanis and all those people from Jharkhand selling heroin, drugs, garbage menace. We are suffering very badly as a separate state. This is the tragedy of Goa, that we are celebrating this day of opinion poll, and we are going to now put a new government in order in March, by 10th of March. What we are going to give the future generation, we don't know. We have pawned the future of our Goa in the hands of this. And as a senior citizen, 77 years old now, I regret what is happening to Goa now, especially in the last 20 years. That time Manohar Parrikar, who was the then chief minister, used to come, "Arey Baba, amala te noko, we don't want this casino culture. Ami Mahabharatat, ami
शिकवलं आहे that gambling is bad. And what this same BJP is doing, instead of one casino brought earlier, Ravi Naik made it 4-5. Then Ravi Naik, who is now a BJP man, gifted away Anjidip Island. Anjidip Island is such a beautiful island. All these casinos could have gone into the Anjidip Island. There we could have had the gambling, not here destroyed. Marine biodiversity of Mandavi is destroyed. Here kalama meona, shellfish meona, whatever stona, yam meona, fishes meona, cod fish meona, kai meona, santa meona, santa, catfish, which is a trash fish. You are not getting good rock, tasty, tamusha meota, gobre meota ta, ita, so they gave it. So my dear friends, we should not be too much elated because of this opinion poll. Yes, we gained a bit that we are now a separate state, but the state which is where we have pawned the future generation in the hands of the big money. We want to import coal, we want to have linear projects, we want to make it Goa into a hub for polluting industries. So we have to think whether what we are doing is correct or wrong. We have to think that now why people in Kandikona are having so many kidney diseases. This is all because of toxic waste being dumped everywhere. This is toxic waste are not only dumped in whole Goa. They are dumped all on the hills, whether it is Satari, now the forest of Satari, now or Kankon, Query. So this is how Goa is going to go. Because I am an expert in solid waste management. I was a consultant to CCP. I was a consultant to Pollution Control Board. We know what is happening. Tarball issues are there. We are fish eating people. The tarballs are causing cancerous substances in the fish. So where we are heading? Anything going good? It is I who exposed the formalin trash which was going into fish, because we are selling our fish here and we have to import from Orissa, Tamil Nadu, fish from there. So by the time the fish comes from there, they put it in formalin and kill us. There is absolutely opinion poll has only kept Goa as a separate state. So we can have our own, we can determine our own destiny. But have we used this opinion poll to our advantage? No, we have not used this opinion poll to our advantage. Our opinion should have been a separate country, because we are earning lot of revenue in mining. The mining has a revenue here with us, center even 5% of the money which we are giving as revenue as a separate country, we would have used our port facilities. We could have had Anjidip for gambling activity. We would be 100 times richer if we had been a separate country rather than be a state in India. Because the Indian brethren from outside Goa have destroyed Goa. They have purchased Goa. Kalangot was mere, Kandeli was mere, Ganali was mere. So they Goa gave me going to Goa is separate. Going to Goa Goyakar, the Badak in the houses, they rent from these outsiders. See all those fellows who are having houses in Goa. Whether the smallest which you know is Sachin Tendulkar, whether he has got houses here. Ask all the film stars whether they have got houses here. They all have houses. Even our political leaders, whether it is Rahul Gandhi or Sonia Gandhi, they come to Goa for a holiday, and there is no Goa is a beautiful place, but we are destroying it. No one will come later on. Our Manpura mangoes are the best in the world. I've gone everywhere.
best. We could have made good mango slices. Export. Are we exporting coconut biscuits? We have got coconut plantation. Are we adding value to our vegetables? Are we adding value to our fruits? Nothing.